आमची म्हादयची कंटेम्प्ट केस आनीक जे स्पेशल लीव पिटिशन घाला ह्यो दोनूय केसी बुधवारा सुप्रीम कोर्टान येवपाची आहा. हे कळटकर हांवें डिमांड केल्ले आहा की बाब सुभाष शिरोडकर जो WRD मिनिस्टर आहा आनी जो हावस कमिटीचो चेअरमॅन आहा ऑन म्हादय, ताणें इमिजिएटली फाल्यां हावस कमिटी कन्वीन करची. आतां ही हावस कमिटीची मिटींग लास्ट मिटींग केन्ना जाल्ली? 8 फेब्रुवारी 2023. 8 फेब्रुवारी 2023 मिटींग जाल्ली तेन्ना कर्नाटकान इलेक्शनाचो हें आशिल्लो, माहोल आशिल्लो, इलेक्शनाचे दीस आशिल्ले. आनी तेन्ना युनियन होम मिनिस्टरान एक स्टेटमेंट केल्लो की मुखेलमंत्र्याक सांगून आमी हें उदक डायवर्ट केलां, डायवर्ट करूंक दिलां म्हूण. ताजे खातीर गोंयान सगळें उचांबळ जालें आनी हावस कमिटीची मिटींग जाली. ही मिटींग जावन आतां 9 म्हयने जाले. 9 म्हयन्यांनी भुरगें जाता पूण मिटींग आमची परती जावंक ना. जुलयन जेन्ना अधिवेशन जालें विधानसभेचें तेन्ना आमकां बाब सुभाष शिरोडकारान म्हणलें की आय वील शॉर्टली कन्वीन अ मिटींग. आतां ऑगस्ट जालो, सप्टेंबर जालो, ऑक्टोबर जालो, नोव्हेंबर जालो, सो 4 म्हयने जाले. सो सरकार न्हिदलां, गोंयकार न्हिदल्या, आनी कर्नाटकान कोणाचो सरकार आसा आनी कर्नाटकान केन्ना इलेक्शन जाता ताजेर आमचें रिस्पोन्स जाता असो म्हाका दिसूंक लागलो. कर्नाटकान कोणाचोय सरकार आसूं, गोंयकार एकवटान आमी हाजेर सारके चतूर रावंक जाय, आमी जागृत रावंक जाय आनी आमची म्हादय डायवर्ट करूंक दिवंक जायना. हें जर आमचो कमिटमेंट आसा जाल्यार म्हाका दिसता कर्नाटका जें कितें करता आनी आमकां डिले जी जाल्या ही केस वयर येवपाक सुप्रीम कोर्टान, ताजे खातीर वी शूड बी कन्सर्न. आनी ताजेर हें डिस्कशन जावंक जाय आनी डिस्कशन जावंक जाय जाल्यार हावस कमिटीची मिटींग इमिजिएटली कन्वीन जावंक जाय आनी ती फाल्यांच जावंक जाय. कित्याक परां म्हाका दिसता आमची लिगल टीम दिल्ली वचपाची आहा. लास्ट टायम लिगल टिमीचो एक रिप्रेजेंटेटीव आमकां ताणें हें बी केलें, आमकां एड्रेस केलें आमचे ते हावस कमिटीच्या मिटींगेंत तो हाजीर रावलो आनी ताणें आपले भशेन आपलें जें कितें रिस्पोन्स जावपाचो आहा तो आमकां सांगलो. पूण दॅट इज नॉट गूड इनफ. सो आतां जर तूं डेज पळयतलो 19 जानेवारी 2023 आमी मागून मागून गोवा फॉरवर्ड पार्टीन पूश करतकच मुखेलमंत्र्यान हावस कमिटी डिक्लेर केली. 29 जानेवारी 2023 युनियन होम मिनिस्टरान जेन्ना एनावंस केलें तेन्ना हांवें लॅटर बरयलें की बाबा हें कितें चल्लां काय म्हूण. आनी ताजे मागीर 8 फेब्रुवारीक हावस कमिटी कन्वीन जावन मिटींग जाली. सो आतां हाका 7 म्हयने जाल्ले आहा. सो म्हजो एक डिमांड आसा की सरकार ही केस खूबदां पोस्पोन जावन जावन आतां ती आयल्या, आयल्या ती पसून 110 नंबराचेर आहा. सो येतली म्हणून पसून गॅरंटी ना. सो हें सरकार डिले जाता जाल्यार पूश कित्याक करना फॉर अर्ली हियरींग हो प्रश्न आहा. ऑल दीस इश्यूज नीड टू बी डिस्कस्ड एंड इफ दीस इश्यूज नीड टू बी डिस्कस्ड हावस कमिटी मिटींग हॅज टू बी इमिजिएटली कन्वीन. अदरवायज हें फक्त इफी चल्लां, इवेंट्स जाल्यात, नॅशनल गेम्स जाल्यो, सगळें जालें आनी गोंयकार सुशेगाद सेलेब्रेट करता आनी त्या सायडीन आमची नदी ते घेवन गेले. आतां लेटस्ट डिवलॉपमेंट म्हणटो असो आहा की कर्नाटकान निरावरी निगम KNNL म्हणटा तांणी एक टेंडर इश्यू केल्लो आहा. हे टेंडराचे प्रमाणे खळसान नदीचेर सुल्ला आनी हलताला नलांचेर वॉटर डायवर्ट करून डॅम बांदपा खातीर ऑलरेडी टेंडर काडिल्लो आसा आनी कर्नाटका वायल्ड लायफ स्टेट बोर्ड फॉर वायल्ड लायफ आनी परमिशन पसून दिलां फॉर एक्विजिशन ऑफ फॉरेस्ट लँड फॉर द डायवर्जन ऑफ खळसान नला टू मलप्रभा बेजीन. हें कर्नाटका करीत आहा आनी आमी हांगा सुशेगाद आहा, आमची हावस कमिटी पसून मेळना. सो तुका कळटा की आमच्या सरकाराक आनी गोंयकारांक आनी सगळे पॉलिटिकल पार्टींक कितलें हें म्हादयचें खरें पडलां. तें आमी एक धाकटो प्रदेश म्हणून आमी एलाव करप, आमच्यो नदयो वचपाक दिवप, आमची बीच वचपाक दिवप, कोळसो हाडूंक दिवप, सगळें हाडूंक दिवप, आमी न्हिदप, न्हिदून रावप, सुशेगाद आमी इतले आमचे सुशेगाद म्हणून आमी आमचो मिसयूज आनी आमचे स्टेटीक विकपाक म्हळ्यार गोंय व्हरून घाटार विकपाक दिवप.